नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 14वो डीडी कोसंबी विचार महोत्सव 24 ते 28 फेब्रुवारी ह्या काळात पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत जातलो, अशी माहिती कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. 24 फेब्रुवारीक सांजेच्या 4:30 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं ह्या महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. ताच्या उपरांत 5:30-7 वरां मेरेन गौर गोपाल दास ह्या फामाद प्रेरक वक्त्याचें नातें आनी जीण ह्या विशयाचेर उलोवप जातलें. अलका सरोगी ह्या नामनेच्या हिंदी लेखिकेचें आत्महत्या पासून कशें वाचप, नामनेचे एडव्हेंचरिस्ट तशेंच वेवसायीक आदित्य गुप्ता हांचें एव्हरेस्ट चडटना अणभविल्ल्यो आनी जिणेंत उपयोगी थारपी 7 शिकवणी, जीवनव्रती पद्मश्री निवेदिता भिडे हांचे स्वामी विवेकानंद हांचो संदेश, नौदळाचे अधिकारी हांचे जल सफरींतल्यान जगाची भोंवडी करतना ह्या विशयाचेर उलोवप जातलें, अशी माहिती मंत्री गोविंद गावडे हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. देव आनी धर्म शाबूत आसल्यारूच देश शाबूत उरतलो, ताका लागून एकी आसप गरजेचें आनी सनातन धर्माची संस्कृताय देवळां आमची ही एकी घटमूट दवरून आसा, अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. ते आंध्र प्रदेश तिरुपती देवस्थान हांगा इंटरनॅशनल टेंपल कन्व्हेन्शन अँड एक्सपो कार्यावळीच्या उक्तावणा वेळार उलयताले. ह्या वेळार माचयेर आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री चंद्रबाबू नायडू, महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस, स्वामी गोविंदगिरी महाराज तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ही कार्यावळ 3 दीस चलतली, जाल्यार हातूंत 58 देशांतले 1581 धार्मीक संस्थांचे प्रतिनिधी वांटो घेतले. ह्या कन्व्हेन्शन आनी एक्सपो दरम्यान 15 मार्गदर्शन सत्रांत 111 धार्मीक विशयाचेर उलोवप करपी वक्त्यांनी वांटो घेतला. गोंय सैमाक गोमातेक पुजता. गोंय फक्त दर्यादेगेवेल्या पर्यटना खातीरूच न्हय, जाल्यार धार्मीक पर्यटना खातीर लेगीत फामाद आसा, अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. इतले मजगतीं भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी तिरुपती देवस्थानांत पूर्ण कुंभ महाद्वार दर्शन घेवपी 5 मानाच्या मनशां मदीं मान मेळयलो. ह्या वेळार धर्मीक विधीवत विश्वजीत राणे हांणी पुजा करून उपरांत ह्या एक्सपोंत वांटो घेतलो. शिव राज्याभिशेकाक 350 वर्सां पुराय जाल्ल्यान फार्मागुडयेर शिवाजी महाराजांच्या जयंती कार्यावळीच्या आदल्या सांजेर फोंडा नगरपालिकेची खासा कार्यावळ शेतकी मंत्री रवी नायक हांच्या येजमानके खाला जातली, अशी माहिती नगराध्यक्ष आनंद नायक हांणी दिली. ह्या उत्सवाक शिव मोगींनी व्हडा संख्येन हाजीर रावचें, अशें आवाहन फोंडा नगरपालिकेन केलां. पुराय संवसारांत गाजिल्ले खून प्रकरणांत दोशी थारिल्ल्या विकट भगत हाका दक्षिण गोंयच्यो अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश शमा जोशी हांणी ब्रिटीश पर्यटक डॅनियली मॅकलॉग्लिन हिचेर लैंगीक अत्याचार करून उपरांत तिचो खून करपाच्या आरोपा खाला जल्मठेपेची ख्यास्त फर्मायली. खून आनी लैंगीक अत्याचार केल्ल्याच्या दोनूय आरोपां खाला जल्मठेप, जाल्यार पुरावे नश्ट करपाच्या आरोपा खाला 3 वर्सांची सक्त मजुरी अशी ख्यास्त आसा. 14 मार्च 2017 ह्या दिसा डॅनियली मॅकलॉग्लिन हिची कूड देवबाग काणकोण हांगाच्या एका शेतांत सांपडिल्ली. तिचेर बळजबरी करून उपरांत तिचो खून केल्ल्याचें उक्तें जाल्लें. ह्या खून प्रकरणाचो तपास काणकोणचे त्या वेळावयले पुलीस निरीक्षक फिलोमेन कोस्ता आनी राजन प्रभुदेसाय हांणी केल्ले. अंतरंग प्रोडक्शन ह्या संस्थेन गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या पालवान घडोवन हाडिल्ल्या दुसऱ्या बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सवाक मडगांवच्या रवींद्र भवनांत सुरवात जाली. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी ह्या महोत्सवाचें उक्तावण केलें. 5 दीस चलपी ह्या महोत्सवात एकूण 32 देशांतले 66 चित्रपट आनी लघुपट दाखयतले. परीक्षा पे चर्चा 2025चो नवो भाग आज प्रदर्शीत जातलो. ह्या एपिसोडांत शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर परीक्षेचो ताण, चिंता आनी दबावा खाला शांत रावपा विशीं वेगवेगळ्या बोर्ड आनी परीक्षांतले जायते टॉपर्स आपले विचार आनी टिप्स सांगतले. आपल्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर आगामी व्हिडिओ शेअर करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें की ह्या परीक्षा पे चर्चा भागांत हे परीक्षा झुजारी परीक्षेचो ताण आनी चिंतेचेर यशस्वीपणान मात करपाचे अणभव सांगतले. शुल्क भरी नासतना वीज खात्याच्या खांब्याक ब्रॉडबँड केबल बांदिल्ले खातीर वीज खात्या वतीन वेगवेगळ्या कंपन्यांक अर्थीक दंड दिवपाची मोहीम चालू केल्या. आतां आनीक 6 कंपन्यांक दंड दिला. दरेकी 60 लाख ते 3 कोटी रुपया मेरेन थकबाकी सयत दंडाची रक्कम भरपाची नोटीस जारी केल्या. टेलिकॉम धोरणा प्रमाण वीज खांब्याक केबल बांदपा खातीर आशिल्ल्या शुल्काची थकबाकी भरप गरजेचें. वर्साक दरेका खांब्याक 300 रुपया हे प्रमाण 5 वर्सां खातीरचे शुल्क आनी लुकसाण भरपायेची रक्कम भरपाची नोटीस जारी केल्या. कांय केबल ऑपरेटर
वाल्यांनी केबल तोडपाचे गजाली आड उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केली. ही याचिकाय भायर मारली. नोटीस जारी जाले उपरांत दंड वसूल करपाची जापसालदारकी संबंदीत अभियंत्यांची आसतली. दंड वसूल जावना जाल्यार संबंदीत अभियंत्यांक दंड जारी करतले अशें कार्यकारी अभियंतो काशीनाथ शेटये हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें 7:20 नमस्कार.